नमस्कार, हांव राजेश वैकुंठ दाबोळकर। आज हांवें गोवा भाजपा प्रदेशाध्यक्ष दामू नायकाची इंटरव्यू पळयली एका चॅनलाचेर। त्या वेळार तेणी कितें सांगलें, ज्यो जमनी गोंयकारांनी भायल्यांक विकून परत सरकाराक बोट दाखोवप हें बरोबर न्हू म्हणून हांव तेच्या मताक सहमत आसा। कित्याक जमनी गोंयकारांनी प्रत्येकान आपूण स्वताहून विकलेल्यो आसा, भायल्यांनी येवन त्यो बळकावंक ना। पण दुसरी गोष्ट कितें आसा, जे जमनी घेवन ज्या दिल्लीवाल्यांनी किंवा भायल्या लोकांनी विध्वंस पळय गोंयांत पळय केल्लो आसा न्हू, तेका कारण आसा सरकारचे खाते टीसीपी डिपार्टमेंट आनी टीसीपी डिपार्टमेंटाचो मंत्री विश्वजीत प्रताप सिंग राणे। एखाद्यान समज एक मोठो प्लॉट विकलो तेका तर सरकारान आनी टीसीपी डिपार्टमेंट व्यवस्थित परमिशन दिल्लें न्हू, जाल्यार येदो व्हडलो आयज उठाव गोंयांत जावचो नासलो। एका संपूर्ण कारणीभूत गोवा सरकार आनी टीसीपी डिपार्टमेंट स्पेशली येते व्हडले दोंगर आयज सडपातळ जाल्ले आसा, रानां काबार जाल्ली आसा, शेतां पुरयल्लीं आसा। एका कारणीभूत कोण? गोंयकारान सांगलें तुमकां तेंकां पुरोवपाक परमिशन दी म्हणून, गोंयकारान सांगलें तुमकां दोंगर कापपाक तेंकां परमिशन दी म्हणून। झोन चेंज कोणी केल्या? गोंयकारांनी केल्या। अरे बाबा, झोन चेंज केल्या सरकाराच्या डिपार्टमेंटान टीसीपीचो मंत्री जो आसा विश्वजीत राणे तेणी केल्ले आसा। ही सगळी रिस्पॉन्सिबिलिटी खरी म्हणशी जाल्यार सरकाराची। एखाद्यान जमीन विकल्या विशय काबार जायना, तुमी तेका परमिशन दिता आसली 17 विचार करपाक जाय आसलो। तुमी तर तें नियंत्रणान दवरलेल्या ही परिस्थिती आयज गोंयकारांचेर येवची नासली। देव बरें करूं।